कला अकादमीच्या वादग्रस्त नूतनीकरणा आड गोयच्या कलाकारांचो एकवट या विषयावेल्यान गोयच्या कला क्षेत्रातले कलाकारांनी 17 जूनाक पाट्यावेल्या श्रमशक्ती भवनात सांजेच्या 4 वरांचेर बैठक आपयल्या। कला अकादमीच्या बाबतीत आत्मीयता आशिल्ल्यांनी या बैठकीत वाटो घेवपाचो उलो नाट्य कलाकार राजदीप नायक हांणी मारला। ही अपील आसा, ही कळवणी आसा, ही एक विनंती आसा आमच्या गोंयांतल्या सगळ्या कलाकारां खातीर, जावं तो नाट्य कलाकार, जावं भजनी कलाकार, संगीत कलाकार, चित्रकला, कसलोय कलाकार आसूं। आनी हो विशय आसा कला अकादमी संबंधान। ज्या कलाकारांक दिसता की कला अकादमी आपल्या लायफान कला अकादमीचो जर वाटो आसत जाल्यार त्या कला अकादमी खातीर हो व्हिडिओ। फाटल्या दिसांनी हांवें एक व्हिडिओ लोकां मुखार वचून विचारिल्लें की कला अकादमीची सद्याची दशा जाल्या, कारण कला अकादमी रिनोवेशनाक काडली आनी परती तिणें सुरवात केली तेन्ना तिची जी दशा जाल्या पळय ती आपली आवय बरी आशिल्ली, तिका कोणे तरी हॉस्पिटलान व्हेली आनी परती हॉस्पिटलान हाडून तिका खाटीर मरणा खातीर उडयल्या, दुयेंत उडयल्या, अशे तरेन अवस्था केल्या आमच्या कला अकादमीची। आता ही कला अकादमी तुम्ही सगळ्या कलाकारांनी मुद्रत एक फावट येवन पळोवची, कारण आमी कितले जरी सांगले आसत जाल्यार तुमच्या दोळ्यांनी पळयले शिवाय ते खरें न्ही। त्या खातीर हांवें एक प्रयत्न केल्लो, हांवें एका कला अकादमीक अपील केल्ली, त्या शिवाय एक पत्र दिल्लें की बाबा ह्यो गजाली सारक्यो ना, पूण आयज मेरेन त्या पत्राची कसलेच तरेचें उत्तर म्हाका मेळना। हांवें अपील केल्या उपरांत किंवा हांवें निवेदन दिल्या उपरांत कांय कलाकार आमी एकठांय येयले आनी आमी अशें ठरयलां की येता ते 17 तारखेक 16 जुनाक आमच्या चार्ल्स कुरिया बाबाचें डेथ एनिवर्सरी आसा आनी 18 तारखेक 18 जुनाक क्रांती दिन आसा। ताज्या पूर्व संदेर म्हणजे 17 तारखेक ज्या दिसा ईद आसा, हॉलिडे आसा, त्या दिसा आमच्या सारके कांय कलाकार जे लायक मायंडेड आसा, तांकां कला अकादमी आपली आवयशी दिसता आनी कला अकादमी खातीर कितें तरी करीन दिसता, उलयन दिसता, त्या सगळ्या कलाकारां कडेन आमी विनंती करता की येता ते 17 तारखेक 4 वरांचेर श्रमशक्ती भवन हांगा गुजाचें ऑफिस आसा 6th फ्लोराचेर, थंय तुमी मुजरत येवचें आनी जे कितें तुमकां दिसता तें उलोवचें। बरें केलां कला अकादमीन जाल्यार बरें उलोवचें। जर आमी कला अकादमी कडच्यान कितें अपेक्षा करता आसत जाल्यार आमची अपेक्षा कलाकारांची त्या लोकां मेरेन पावची, त्या सरकारा मेरेन पावची। हें आंदोलन न्ही, हे कसलो मोर्चा न्ही, पूण एक सादें डिस्कशन कलाकारांचें आमी कला अकादमी सारकी करपा खातीर किंवा कला अकादमी आसा तशी उरपा खातीर आमी कितें करूया। सगळ्यांना माहीत आहे सध्या कला अकादमी हा एक ज्वलंत विषय चाललेला आहे, चर्चेमध्ये आहे। या कला अकादमीसाठी, आपल्या प्रिय कला अकादमीसाठी सरकारने आमच्या टॅक्सच्या पैशातून 75 कोटी रुपये खर्च केलेले आहेत। त्यासाठी 3 वर्ष खर्च केलेली आहेत आणि 3 वर्षांनी ही दुरुस्ती ज्यावेळेला झाली त्यावेळेला असं लक्षात आलं आहे की कला अकादमीची दुरुस्ती झाल्यानंतर कला अकादमीचं खुलं नाट्यगृह हे कोसळलं गेलं। आता बातम्या येत आहेत की त्याची काही सिलिंग्स पडत आहेत। कला अकादमीमधली जी ध्वनी व्यवस्था आहे त्याची वाट लागलेली आहे। कला अकादमीच्या दिनानाथ कला मंदिरामध्ये ज्या वेळेला प्रयोग चालतात त्यावेळेला जर पाऊस पडला तर तिथं पाझरतं आहे पाणी, म्हणजे पाऊस थिएटरमध्ये यायला लागला आहे। 75 कोटी रुपये खर्च करून हीच काय ती दुरुस्ती? आपल्या कष्टाच्या पैशाची हीच काय शेवटची परिणती? हा एक प्रश्न सर्वसाधारणपणे आज सगळीकडे चर्चेला गेलेला आहे, सगळीकडे उपस्थित होत आहे आणि अशा वेळेला कोणीच काहीच बोलत नाही, ही स्थिती आहे। अशा वेळेला मग काही कलाकारांना वाटलं की आपण एक प्रयत्न करून बघूया आणि असा एक प्रयत्न म्हणजे क्रांती दिनाच्या पूर्वसंध्येला 17 तारीख सोमवार संध्याकाळी 4:30 वाजता गुजचं जे कार्यालय आहे श्रमशक्ती भवन पाटो प्लाझा येथे पणजीमध्ये, तर या इथं एक सभा आयोजित केली आहे। या सभेमध्ये कला अकादमीबद्दल जे विषय आज चर्चिले जातात त्याचा आपण सांगोपांग विचार करणार आहोत, वाहपोह करणार आहोत। आपल्या मनामध्ये जी काही आग धगधगते अथवा आपल्याला काही बोलावंसं वाटतंय तर या विषयावरती आपण त्या दिवशी एकत्र येऊन बोलणार आहोत। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।